बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमच्या सुम्य जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मौज आणि पवित्रात्म्याचं एक वर तुमचे सोवे आसो. जेजू ख्रिस्त ते मोगाळ भाव बनिनो तुमका समेस्तांक बरो दीस हांव मागता. गुड मॉर्निंग एवरीबडी. गुड मॉर्निंग फादर. मोगाळ भाव बनिनो आयच्या वसपांत आमी आयकतो जो कोण म्हाका सोम्या सोम्या म्हणटा तो सर्गीच्या राजाक प्रवेश जावंक शकना. बाजार ते सोम्यान दिले उपादेस आनी खाय दे पाळटा आनी सोम्या भशेन जियेता तो मास सर्गीच्या राजाक वसूंक पावता. आमी मागचे एक करचे अण्णेक तर शेवट ह्या पोंता पावूंक आमी जायना. जर आमी मागता त्या प्रमाणे जियेचे. हांव मागता एक आनी हांव जिवचे जिनीस दुसरी तर देवाच्या नियमा विरोध. तर मंगळ भाव भयणीनो आमी सच्या बलिदानांत आमी भाग घेवच्या पयले आमी जायत्यांनी भास दिल्या. हांवें दिल्या, तुमी दिल्या, ही गजमते मुखार आमी भास दिल्या आनी मागला. मागला आमच्या कुटुंबा पासत, मागला आमच्या अभ्यासा पासत, मागला आमच्या भुरग्यां बाळा पासत. पूण कितें मागलां ताचे प्रमाणे आमी जायते पटी जियोना. समय लागचें बक्षणें मागया पावते बरी आमी सच्या बलिदानांत वांटो घेवया. सांगता आमी मुनिया हांव पातकी सरपदा देवा आनी तुमकां भाव भनीनो म्हजो गुनिया हांव सरोन सांगता. मनां चिंतून तोंडांत सरोन वायटा करून आनी बरें सरोन हांवें जायती पातकां गेल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हडो अपराध. ह्या पासून पगे सदां संखार मरे सगळ्या आदता आनी भक्ता आनी तुमकां भाव भनीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागी विनंती करून प्रार्थना मागता. सरपदा देव आमची काकलूत करू आनी आमची पदकां बसून आमकां सस्तच्या जिवितांत पावो. देवा आमच्या बापा जाका तुझ्या मगान तूं थीर करताय. तांच्या जिविताच्या सर घडितांनी तूं सुद्दांच्या बऱ्याक वावरताय. तर सदां चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवय. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्रात्म्याच्या एक पोरान चेत आणि राजवर सलयता ससनच्या ससना. उत्पत्ती पुस्तकांतले वसप. अब्रामचे बायलेन सारायन तका भुरगी दिवंक नातली. पूण तिका हगार नांवाची एक इजिप्तकार साकर नासली. सारायन अब्रामाक म्हळे सर्वेस्पुरान म्हाका भुरगीं इन्कार केल्यान. तूं म्हजे साकर निसरशी वोस आनी तिचे उदेशी म्हाका भुरगीं मेळोवंकी पुरो. अब्रामान तिचें उतर आयकलें.
थाने खानान देशान 10 वर्षां वस्ती केल्या उपरांत ताच्या बायलेन सारायन आपले इजिप्तगर्न सकरणेक हगाराक घेतली आनी आपल्या पोती अब्रामाक बायल कशी दिली. ताणें हगारा कडेन एकवट केलो आनी ती गर्भेस्त जाली. आपूण गर्भेस्त जाल्या म्हूण तिका कळटच तिच्या दोळ्या मुखार तिचे धनिनेन आपलो गौरव होगडयलो. सारायन अब्रामाक म्हळें, म्हाका केल्लो अकमान तुजेर बेजूं, म्हजे सकरणेक हांवें तुज्या वेंगेन घाली. आतां आपूण गर्भेस्त जाल्या म्हूण ती जाणा आनी तिच्या दोळ्या मुखार हांवें म्हजो गौरव होगडयला. म्हजे आनी तुजे मदें सर्वीस पोर जट्टी करूं. अब्रामान सारायक जाप दिली, हांगा आसा तुजी साकर, तुज्या हातांत ती आसा, तुका बरें दिसता तें तिका कर. आनी सारायन तिका कठिनायेन सलयली आनी ती पळोवन दवली. सुराचे वाटेर अरण्यांत एके जरी लागीं सर्वेस्पराच्या दूताक ती मेळ्ळी. ताणें तिका विचारलें, हागार सारायचे साकरणी, तूं खंय थावन आयल्याय आनी खंय वेताय? तिणें जाप दिली, हांव म्हजे धणीने साराय सशीन पळोवन आयल्या. सर्वेस्पराच्या दूतान तिका सांगलें, तुज्या धणीने सरशीं पाटी वोस आनी तिची कठिनाय सोसून व्हर. आनी फुडें उलोवन देवदूत म्हणूंक लागलो, तुजी संतत हांव इतलो वाडयतलो की मिजूंक कोणूच सोंसचो ना. आनी दूतान तिका म्हळें, आतां तूं गर्भेस्त आसाय आनी एका पुताक तूं प्रसूत जातली आनी ताका इस्मायल म्हूण तूं नांव दितली, कित्याक तुज्या कश्टान सर्वेस्परान तुजो ताळो आयकला. एक रानगडवा सारको मनीस तो जातलो, ताचो हात सकडा विरोध आनी सकड्यांचो हात ताचे विरोध, आनी आपल्या भावांतावन वेगळो सरून तो वस्ती करतलो. हागारान अब्रामाक एक पूत दिलो आनी हागाराक जल्मल्ल्या आपल्या पुताक अब्रहामान इस्मायल म्हूण नांव दिलें. हागार इस्मायलाक प्रसूत जातना अब्रहामाक 86 वर्सां प्राय. देवाचें उतर हें. Sulvis pura church, Sulvis pura church.
सच्ची शुभवाता महिमा तुका सुनिया त्यावेळी जेजू आपल्या शिष्यांक म्हणालो माका सोमिया सोमिया म्हणून उलो मारता तो अरी एकलो सर्गींच्या राजांत रिगासना बगर जो कोण सर्गींच्या म्हज्या बापाची खुशी करता तो सर्गींच्या राजांत रिगतलो सभा जण त्या दिसा म्हज्या लागी म्हणटले सोमिया सोमिया तुझे नावी आमी प्रवाद केला न्हय तुझे नावी आमी देवसार धांवडेल्यात न्हय तुझे नावी आमी असर्या केल्या न्हय तवळ हांव तांच्या तोंडार सांगतलो हांव तुमकां वळखणा खोटेपणाक लबतल्या न्हू म्हजे धांवन पयसरा देखून जो कोणी म्हजी उतरां आयकता आनी पाळता तो आपलें घर खडपार बांदल्या एक बुदवंत मनशा बरी पावस ओतलो हांव रुसडलें जड वारें वाडलें आनी त्या घराक मारलें तरी तें कसलून पडोंक ना कित्याक ताची बुन्याद खडपार घाल्ली जो कोणी म्हजी उतरां आयकता पूण ती पाळी ना तो आपलें घर रेबेर बांदल्या एका हेड्डा बरी पावसोतलो हांव उरसडलें जड वारें व्हडलें आनी त्या घराक मारलें आनी तें कोसतून पडलें आनी अशें सगलें सत्यनास जालें जेजून ही उतरां उलोवन जाताना लोक ताची शिकून आयकून विजमेत जालो कित्याक तो अधिकार आसल्या मनशा बरी शिकयतलो तांच्या शास्त्रा बरी शिकयनातलो देवाचे उतर हे वकळी तुका क्रिस्त जेजू क्रिस्त तई मोगाळ भावा भयणीनो आजे देवस्तुतींत भुवा पुरपायची वासपां आमच्या नियाळाक दिल्यांत कन्नडांत अशें उलयतात केळोदू ओंदू माडोदू इनोंदू इसारचे एक करचे अनेक चिंतिया तुम्ही एका कामाक कामांत आसात या तुमकां बॉस आसा ताणें ताचे लागीं तुमी एक परमिशन इसारलें आनी तुमी दुसरेंत केलें तर तो ओगे तें सोडटा गे तुमकां ना बिलकूल सोडचो ना कित्याक कामांत हांव तुमकां एकत खाण खाण उडयता हे सांबाळ कट करता हे सस्पेंड करतात एक ड्युटीचो व्यक्ती आसा म्हणून त्या पोलीस तो बेश्टें सूख नीप दिवन या दुसऱ्यांत कालें करी जाल्यार ताचे अधिकारी ताका ओगेस सोडटात गी बिलकूल सोडनात मंगळ भाव बनी न्हू म्हज्या सांगात्याच्या जिवितांत जाल्ले गणीत अशें आसा हांव म्हजी धावी शिकप शिकोन आसतना म्हजो एकलो सांगाती आसलो ताचें नांव हांव सांगना दुसरें नांव घालया रोशन एक दीस आपणाच्या फ्रेंड्साच्या प्रभावाक बली जावन तो इस्कला तो परमिशन विचारता आपणाची आवय हुशार ना आपणाच्या आवयक आस्पत्रेक वरीचें म्हणून एक परमिशन विचारता मागता टिचरां ताचे बिरमत पावून ताका परमिशन दितात पूण मोगाळ भाव बनीनो ताणें परमिशन घेतलें ताच्या आवय बापायक आस्पत्रे वरचे खातीर न्ही बगर ताच्या फ्रेंड्सां सांगता इल्लें मजा करच्याक ह्या भायर वेचाक ह्या बिचाक वेचे खातीर अशें तो भुरगो तो बिचाक वेता इल्लो पिवो की पियेता आनी न्हंय दर्यांत उपयत आसतना उपयोग कळनासतना मरता
हे द्रष्टान हमें कि संगले म्हळ्यार जर तर आमी कितें मागतां आनी आमी कितें दुसऱ्यांच करता आमची गत अशी जाता. आमी आमचोच फोंड गोंडता या काडल्या फोंडांत आमीच पडटा. मंगळा भाऊ भयणीनो, इस्त चरित्रां आमच्या सालत्या जिवितांत आमकां आयकूंक मेळटा. असले जायते दृश्यांत आमी आयकतां, पळयल्यांत, समजल्यांत आमकां अणभव आसा. आनी साल सोडोवणेच्या चरित्रेंत असलें तें घडिता घडल्यांत पळया. आमकां कोत्ता आसा सल्मांव राय दाविदाचो पूत. देवा लागीं ताणें कितें विचारलें? देवा, म्हजी राजवडकी सोलोंक म्हाका जाणवाय दी, राजावं दी. बरें आनी वायटा मदें पारकोंक म्हाका जाणवाय दी. आनी देवान ताका दिलें, ताणें मागलें, देवान ताका दिलें. आनी ताच्या जाणवायेक राजावक नांवडलो, राय जावन आसा सल्मांव. पूण उपरांत ताच्या जिवितांत जिवन आसतना कितें घडलें? ताका जायती पोतीन आसल्यो, जायते कडेन तो लग्न जालो. आनी उपरांत कितें करता? देवाचेर ताणें आपणाचो भरवोसो भावात बांद जे आसलो, देवान ताका जाणवाय दिली, मागिल्लें देवा लागीं. उपरांत करता दुसऱ्यांच जें कितें त्या मनशांनी ताच्या घरा, त्या पोतिनी ताच्या घरा, त्या दुसऱ्या देवाक हाडलें की ताका नमस्कार करूंक तो फुडें सरता. ताणें सांगलें बरी तो करता. देवान सांगलें बरी न्ही, मागिल्लें कितें करचें कितें, देवान सांगलें बरी करना. आनी आखरेक ताचेंच नास तो सुजोवन घेता. पळया, तुमी पवित्र पुस्तक वाचूंक तुमकां संवय आसा तर तातूंत कळटा. ताचे पूत, ताचे राज विभाड जाता, दोन वांटे फांटे जाता. ताचे पूत एकामेकां झगडें करूंक पडटात आनी सगळें ताचे संतानांत सत्यनास जाता. मागचें एक, करचें आणणेक तर अशेंच करता. उपरांत पळया, इज्रायल लोक इजिप्ताच्या त्या बंदडेंत आसलो, कश्ट जातालो. आनी आपले देवाक ताणें उलो मारलो, देवा आमी कश्टोन आसा, आमचें मागणें आयक. देवान तांचें मागणें आयकलें, मोयसेक दिन धाडलें. आनी त्या इजिप्त गांवांतून वासयल्या गांवांत देव त्या लोकांक आपोवन व्हरता. ताणें मागिल्लें उडास वरा, ताणें मागिल्लें आमकां सोडय म्हणून. आतां पळया, त्या इजिप्तांतून बसयल्या गांवांक वेता आसतना तांची परिस्थिती कशी पळया. मागल्या उपरांत मागल्या देवाक विसरून वेतात. जेवणा भशेन भरपुरतात, उदका भशेन भरपुरतात, मांसा भशेन भरपुरतात. आयचें किर्तन भोवा पुरबायन सांगता, तांकां जीव दिल्ल्या देवाक सोडून तोणगांवच्या वस्त्राक ताणें पुजा करूंक सुरू केली. भांगराच्या वस्त्राक पुजा करूंक गेली. त्या पासून जोशुआक सोडून एकलोच एक बसयल्या गांवांक पावना. इजिप्तांतून आयिल्लो जोशुआक सोडून कोणूच मोयजी बसयल्या गांवांक पावना. जर तर आमी मागतांव एक आनी आमी करतांव अणेक तर इस्सगत. आनी आयच्या वासपांत, पयल्या वासपांत आमकां आयकूंक मेळटा. मोगाळ भाव भयणीनो, तुमकां दिसासो नियाळ वासो मनी संवय आसा गी, वांजेल वासो मनी या वासा वास्य मनी संवय आसा गी. वय ती एक बरी शेगून या बरी अभ्यास. खास पयल्या वासा तुमी आयकलें तर आमकां कोत्ता आसा अब्राम भावार्थाचो बापय. वय गी न्ही, आमच्या ल्हानपणांतून आमी शिकोवन आयल्या अब्राम भावार्थाचो बापय. आनी काल ताका एक सोपान पडटा खालच्या वाचपांत. आनी देवा लागीं म्हणटा, देवा तूं म्हाका कितें दिवंक सोदताय? कित्याक पयत पुस्तक दाखलो दिता अब्राम देवाच्या आशिर्वादांनी ग्रेस्त मनीस आसलो, ताचे लागीं जायतें आसलें. पूण ताका भुरगीं नातलीं, अब्रामाक भुरगीं नातलीं. आनी तें खंत बेजारें देवा लागीं तो विचारता आनी सांगता, देवा म्हाका भुरगीं नात, म्हजो सेवाक एलियासर, म्हजें दायजपण या म्हजें हें पुराय ग्रेस्तकायेक अधिकार या
ताचे जातले म्हणून आपणा जी बेजाराय उसारता ताका आब्रामाक देव म्हणटा आळे हांगा ये भायर आकाशार पळय ती नखेत्रां मेज मेजूंक जातात गी ना त्या नखेत्रा भशेन तुजी संतत त्याच सारा आनी आब्रामाक तुमच्याच कुडीसो तुमच्याच मोगासो हांव एक पूत तुजो पूत दितलो आनी अशें देव आब्रामा लागीं करार करता आनी आब्राम फाती येता वय गे न्ही आयकलां गे हें वय पूण आयच्या वचपान कितें जाता पळय आमकां भाव भयणीनो आब्रामान कितें मागिल्लें देवा लागीं एका पुताक मागिल्लें देवान कितें म्हणलें हांव तुका एक पूत दिता तुज्याच सारासो आनी आब्रामाचो मोगाचो फळ जावन तुमकां एक पूत दिता तसो वारेस्तार जातलो म्हणलें की ना कितें तें मागलें कोणें देवान की आब्रामान आब्रामान आनी आज कितें घडटा आज कितें घडटा सारा कितें करता सारा कितें करता म्हळ्यार आपणाच्या सेवाकेक आब्रामाद म्हणटा आळे म्हाका भुरगीं जायनात आपले म्हजी सेवा किन आसा हागर ताचे लागीं वस आनी तुका भुरगीं जावं दी दुसऱ्या मनशान म्हणलेंच आब्रामान पात येवचें गी द नॉर्म ऑफ द सोसायटी इज द नॉर्म ऑफ द क्रिश्चियनिटी न्ही सामाजीक कितें रुली या रेगुलर आसात या संप्रदाय आसात क्रिस्तांवचे संप्रदाय न्ही सो हांगा सारान सांगलेंच आब्रामान पातयेचें म्हूण गरज नातली पळया उपरांत कितें जाता तो ती आगर प्रसू जाता ताका भुरगो जाता त्या सेवकाची गत कितें जाता ताची जिणी विधवळ जाता हाचे पयले तुमी आयकलां जावं पुरो लोट आनी आब्राम एकामेका तांचे मदें तांच्या वावऱ्याडे मदें झगडें जाताना आब्राम भोवा पुरब्याची उतरां सांगता आमी बाबाव आमचे मडे झगडें जावचें नाका पूण हांगा पळय आगराक इश्मायल जल्मता आनी पोयत पुस्तक म्हणटा सगले ताचे विरोध आसतले आनी इश्मायल तांचे विरोध आसतलो बाबाव बाबा विरोध तूं झगडें घेताले पळया जे कितें आमी मागता ताचेर आमकां तिरासन ना त्या मागण्याचेर आमकां भावार्थ ना आमी धैर्य सांडटांव ह्या मागलेंच दुसरेंच आमी करतांव इस्स गत जाता मोगाळ भाव भयणीनो आनी हाका जायते दृश्टांत आमच्या सालत्या जिवितांत आमकां पळोवंक मेळटात आमी पळयलां मोगाळ भाव भयणीनो त्या पसत आज आयची देवस्तुती आमकां आपयता जें कितें आमी मागता तर त्या मागण्यांत आमी तिरासन सांबाळया त्या मागण्यांत आमी भावार्थ सांबाळया त्या मागण्यांत आमकां पेशन्स आसून दी तुमकां एक दृश्टान दिता एक स्त्री म्हाका वळखेची तांच्या जिवितांत खास जाल्ले जिवन जायते कश्ट आसले एका टायमार तांकां ते सेपरेट जावन डिवोर्स जावनशेर आसली पूण कितें गी देवाच्या दयेन कित्या सक्रामान घडूलो देवान देवाच्या दयेन ती सेपरेट जायनात लॉयर सांगता तांकां तुमकां स म्हयन्याचो हांव टायम दिता उपरांत तुमकां कितें निर्धार करूंक तुमी करयात पूण आज स म्हयने जावन 8 वर्सां जालीं आनी अशें जिवन आसतना त्या स्त्रीयेक भुरगीं जायचें म्हूण भारी आशा आसली अरये पटी मेळटाना तिणें म्हणचारलें हेंस फादर म्हाका कश्ट जाता ह्या दादल्या सांगता जिवोंक म्हाका भुरगीं म्हळ्यार भारी मोगाची म्हाका भुरगीं जाय हांवें ताका इतलेंच म्हळें पेशन्स एन्ड्योर्स स्वस्तिकाय तिरासान तुका सांबाळता एक ना एक दीस देव तुजें मागणें आयकता आनी आपले आज ती आवयपणाच्या संतोसर आसा मोगाळ भाव भयणीनो तांचे कुट आमी बरें आसा त्या पसत जें कितें आमी मागता त्या प्रमाणे आमी जियेल्यार देवाचे आशिर्वादां धाराळ आमच्या कुटुंबाचेर आसा पळय मोगाळ भाव भयणी आमी भोवा पुरबेन आमची पुरा कामां पुरा सायडीक दवरून आज आमी ह्या देव टेंपलाक आमी येता हांगा दिंबेर पडून आमी इतलें बऱ्या रितीन भावार्थान आमी मागता
पुनो एक अच्छा बाहर गया लेंते अंगा कितिया के तो बावर तो ऊने जाता थोड़े पुटी तो बोरवो सुकितिया के दंडल तमोगाड़ बाहु बनी नो कितिया थोड़े पुटी आमी बटा लगी वेताओ या पत्रा का मैं नमस्कार करता या आनी खोना का मैं दूध वोता कितिया के तका तो मुझे द नॉर्म ऑफ द सोसाइटी निनोड बी द नॉर्म ऑफ क्रिश्चियनिटी जे कि सामाजिक संप्रदाय आसा ती आम संप्रदाय जाए मिली गरज ना तकत साम पाल रोमा घर घर पत्र जागृत करा जे कि करता करूंक वसना ख्रिस्त ख्रिस्त रगतान मोला घेतली जन आसा इतले नहीं मोगाड़ भाव बरिनो जर हमें मागता भावार्थ आसूं दी तो बरवस आसूं दी एक दीस दा दीस वर्षा महीने जाए तो जाऊँ बुरो पुन तिरासान सांभाया भास दिल्लो आम सो देव तो बगले सदांस आसा दुसरे आमी या आलतरी मुखार भास घेता नेंगी हाँ हा जग जान मुटा देवाचा आदारान हाँ सक्रामान दितलो पोत पुस्तक बोरी खबर परगट करतलो देवा लोकान हाड़ी दानी देवाक हाँ भेटयतलो मनु हाँ हंगा भास दिता जर तर हांवें मागले ते हांवच सांबाळना तर म्हजी जिणी पाड जावची ना गे मोगाळ भाव भोनी न्हू थोडे पटी जायते ह्या जाग संतोशनांद ह्या धर्मिका संतोशनांद कित्याक ती भास सांबाळूंक जायना मागले ताचे प्रमाणे जिवंक जायना आमकांच म्हणणी आपले तुमी त्या स्थान तरी मुखार येतात म्हणटात आनी भास दितात हो म्हजो पोती हाका मोगान सुखान तशें हांव जियेता ही म्हजी पोतीन पूण तुमी सांगते जिवन जियेत आसतना त्या कुटुंबासो त्या भासासो तो मोग दवरून कितें तुमकां भोंग जाता आनी उपरांत आमी म्हणचे आमच्या कुटुंबान समाधान ना आमच्या कुटुंबान फुटा पटायल्या या कितें ना उणें पण आसा कशें घडटा जे आमी मागता ताचे प्रमाणे आमी जियेना तदाळा मात अशें घडटा आमच्या जिवितांत जावन दी तुमच्या जिवितांत जावन दी जायते पटे आमी मनशां आसा आमची भुरगीं आमकां आयकनात फादर आमकां उपराट उलयतात फाटी उलयतात या रागार जियेतात जोयनात खायनात ड्रग्स पियोने आल्कोहोल आनी कितें करतात म्हणटात कित्याक तिस्स मागणें तुमी ह्या आलतारी मुखार या आमी आलतारी मुखार मागलें न्ही गी आमच्या भुरग्यांक त्या क्रिस्ती नेमा प्रमाणे आमी वागयतले हांव मागलें न्ही गी जेन्ना ती भुरगीं वायट वाटे पयले मेळट काडटा आसतना तुमी तांकां सांगनातल्या वेळार आज सुरसुरून वेळाप करून तुमच्या कुटुंबाचे देस वर जाताना कितेंच प्रयोजन ना इतलेंच न्ही आमी परतून आमी मागणें करता देवान दिल्ली भुरगीं आमी जल्म दितले हांव जायते पटी आमच्या संवसारी सुखा खातीर या थोड्या कारणा लागून आमी भुरगीं नाका म्हणू या आमी कितें करता पूण ही गज मात्ता परत परत आमकां जागृण दिता त्या भुरग्यां विशयांत या कॉन्ट्रसेप्ट विशयांत आमकां जागृण दिता पूण आमी ते जागृणी मोती दवरनासतना पुरो पयस करून आपले आमकां भुरगीं ना म्हणचें कशें थोड्यांक प्रॉब्लेम आसा हेल्थ इश्यू आसा ते हांव म्हणटे ना पूण आयज म्हूण खंय खंय घेतात जे मागतात तुमी देवा लागीं म्हाका भुरगीं दी ते देणी दी म्हणून पूण त्या प्रमाणे जियेनांतल्यार देवान दिवचें जाल्यार कशें त्या पसून तूं मोगाळ भाव भनीनो आमची सांत जिणी जियेत आसतना आमी क्रिस्तांव म्हणलें समजाचें द नॉर्म ऑफ द सोसायटी इज नॉट नॉर्म ऑफ द क्रिश्चियनिटी आमी समाजांत जियेत आसतना जायतो संप्रदाय आसा बरें पळया पूण तो संप्रदाय तुमी पाळयचे म्हूण ना कित्याक त्या संप्रदायाक ताचे तोंडली सकत आसा त्या पसून तूं उडास दवरेचे जे कितें आमी हाल तरेर मागता थेंस आमच्या साल्त्य जिवितांत आमच्या कुटुंबा जिवितांत आमच्या वैयक्तीक जिवितांत जिवंक प्रयत्न करचे आनी आमकां आशिर्वाद देव केदींच आमकां सोडून घालना त्या पासून ह्या मिसाच्या वेळार तिस कृपा आमी मागोवन घेवया
Sitri kutun rao jivit zucha Zutli jivit sivit matun gicha मुझा भावा बनी नो मुझा नी तुम छे बलिदान सर्प दिदा देव बाबाक मंतसले जाव मुनु मागात हे तुम चातंतले बलिदान आपल्या मनाकने महिमेक आमचना का पवित्र सभेचा आदवाक सर्वेश्वर मानुनगे सर्वेश्वरा प्रसन्न जाऊन आमच वाकनच यज्ञ मानुनगे या यज्ञ वरवी आमची अंतस्करणा शुद्ध कर आणि अशे तुका मानत असली जाव आमची काळजाची भक्ती आम्ही मागता तुझे पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्व तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची खालजा उबारुया आमीती सर्वेस्वराते उबाता सर्वेस्वर आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्पदरानी ससनाचा देवा सर्व काल्यानी सर्वतय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवे आम्ही तुका दिन वासू फावो ओ कायदो नीतीसो आणि आमच्या फायद्यासो मोगान आम्ही ताचे मरण समरमता जिव्या बाबाता ताचे पुन्हा जीवनपण परगटता तीर बरवशा ताच्या महिमेवंथेन्या अत्रेकता देखून आता देवतानी भक्ता संगती निरंतरी आम्ही तुझी स्तुती गायता बापा खरंच तू पवित तू सगळ्या पवितपणाची जर तुझ्या पवित आत्म्याक धाडोनी देणी पवित कर मन आम्ही मागता जाऊन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्तची कूड आणि रगत आपलेच खुशयेन कश्ट मरून सोसूंक वयच्या आदी ताणे उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हणे हो तुम्ही समेस्त घेयात आणि खायात ही मजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची
तेस्परी जब अंजतस तने काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुम्ही समेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराचे हे रगत पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशा बसोत हे वरवतले हे म्हज्या उगडासाक खरात भावार्थ सुगुट परगटूया तुझ्या कृसाहानी पूर्ण जीवन पुन्हा जगी तुवे आमच्या सोडल जाय सोडिया बापा जेजूच्या मरणास आनी पुन्हा जिवनपणाचो आम्ही भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडोवणेची काळज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केले देखून आम्ही तुका दिन वाचतांव जेजूची कूड आनी रग सोडतल्या आम्हा समेस्तां पवित आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आम्ही नम्रतेन मागता सर्वेस्परा अख्या प्रथमेचे विस्तारले तुझ्या पवी सबसो उघडास कर आणि फ्रान्सिस आमच्या बघेन बापा पिटर पावल आमच्या घोळी बापा आणि सगळे या सखी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुन्हा जीवनपणाचो बरवसो धरण मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजे परसळीत मुखां म्हण पळयंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आम्ही मागतांव अंकार मरे देवाचे माये सांगाती बागे वंधन दुता आणि सर्व काळे तुका मांडवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावून आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू तई पवित आत्म्याच्या एक पोनान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना आमेन आमेन आमच्या सुडंदराची अज्ञा मनान धरून ताचेर भावा धरून ताचेर बरवसो धरून ताणें शिकयलें तें आमच्या बाबाचें मागणें भक्ती बनी म्हणया आमच्या बापा सखींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां ये तुजी खुशी सरकार जाता श्री संसारांत जावं आमचो दीस परतो रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकल्यां भोशिता तशी आमची पातकां भोगोस सर्वेस्वरा सर वायटांतली आमकां निवार तया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुडंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान केले आमकां तुज्या उदार ककोलतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय कित्याक रास वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनच्या ससना सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावताचेर दिश्ट घाल
आणि तुझे खुशे परमणी तिका शांती दी आणि एक वटान सांभाळ तुझी येताय आणि राजवटसल येताय ससनाच्या ससनाक आमेन. स्वामीची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. एकमेका शांती दियात. देवाची शिळिये संसाराचे पाप करतले आमची काकृत कर. देवाची शिळिये संसाराचे पाप करतले आमची काकृत कर. देवाची शिळिये संसाराचे पाप करतले आमका शांती दी. पळया देवाची शिळी संसाराची पाप करता ती शिळेच्या जेवणाक आपोवणें मेळ्ळ्यान आमी समेस्त सुभागी. सुम्या तुमचे भितर येवचे म्हाका भावना पूण तुजे सूत्रान म्हाका भलायकी मेळचली. क्रिस्ताची पोट निरागत म्हाका ससनाच्या जिविता सांबाळ. Thank you.
प्रार्थुया दयाळा बापा तुझा पुताचा अमोली कुड़ी रक्ताचा जवनान तू आमका तुझा जीवा नवी करताय परतून परतून या जवनान भक्तीन वांटो घेऊन सासनाचे सुकू आमका खात्रीन मेळा शंकर आम्ही मागता जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आमेन. सर्वस्व तुमचे सोवे आसो आणि सर्पदिदा देव बाप आणि भूत आणि पवित्र आत्मा आपलो आशीर्वाद घालो वसून यात ख्रिस्त शांतीन तुमका धरता सर आम्ही दिंबी घालया बळका जेजूचे नवेन मनुष्याच्या भुरग्या संगात रावून सो मुझो संतोष म्हणता तुम्ही पवित्र बाळपणात मनशांक त्याच्या सर्ग गरजांनी तो पावता प्राग सो जिजू बाळोक म्हणता कितलो चड तू म्हाका मान करताय तितले चड हांव तुका आशीर्वाद दिता सर आमचे इरादे बाळकाच्या पायां तळा आम्ही समर्पया सर आमचे दोळे दंपया आम्ही आत आमचे सोडया आमकां रसल्या देवा लागीं मागोंक आमी हांगा आयल्यांव आनी ताचे बरी जियोतल्या म्हणून भास दिवगी आमी हांगा आयल्यांव आसता आमचे हर एक इरादे विनवण्यो वैयक्तीक जावन दी कुटुंबाचे जावन दी इश्टमंत्राचे जावन दी सेजाचे जावन दी वाड्याचे जावन दी फिरगजचे जावन दी आमच्या देशाचे जावन दी या सर संसाराचे जावन दी आमी बाळकाच्या पांयां तळा भेटवया प्रत्येक रितीन आमी मागया एक तरणाटो बो कश्टांत परगवांत कश्टोन आसा काम गेलें आतां विजाय वेचर आसा फाटी येवन ताका मस्त कश्ट आसात ते पुरो समा जावन सारक्या रितीन बरें काम मेळ्ळें परत गांवां घेवचे बरी जावचे पसत प्रत्येक रितीन मागया इतलेंच न्हय जायते जावं पुरो आमचे जावं पुरो हिंदू धर्माचे या मापळ्यांचे या इतर धर्माचे जायते तरणाटे ते परगांवांत मस्त कश्टान आसात आमचीच भाऊ भयणी भुरगीं जायते कश्टान आसात तांचे पसत आमी मागया असो उडास काडया जर तर आमकां तांची नांवां येता तर तांचे नांव काण बाळकाच्या पांयां तळा आमी समर्पया आमचे शरीरा ते सांगात घालून आमी मागया हे बगे वन जेजू बाळका तुजी सरपद व्याजा बद्दल उगडप केली आसता आनी तुजो हात बेसांव दी उखोलो आसता तुका फाती उलो मतल्या सकटान दयनाय आनी तुज्या बेसाबानी बर आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजे रहास आमकां येव तुजी कशी सगळां जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवन दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें येयलो नमान मरे कृपेन बरले समी तुजे सांगाता स्त्री आमी ते तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीसो जेजो भगवंती मरिये देवाचे मये आम पपियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें येयलो आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये यांची येलो आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये यांची येलो आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये यांची येलो आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये यांची येलो आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये यांची येलो आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये यांची येलो आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये यांची येलो आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये यांची येलो आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये यांची येलो आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये यांची येलो आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये यांची येलो महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसे आधी तसो आता आणि सदान सर्वता आमेन.
सुसु बड़का आमचे बसावंगा आणि ऐका आमचे मागणे महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जशे आधी तो स्वतः आणि सदान सर्वता आमेन सुसु बड़का आमचे बसावंगा आणि ऐका आमचे मागणे महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जशे आधी तो स्वतः आणि सदान सर्वता आमेन सुसु बड़का आमचे बसावंगा आणि ऐका आमचे मागणे सुसु बड़का मागणे ए आज बच्चा सुसु बड़का सर आशीर्वाद में नी आलिया मौन रविया थोड़ो वेल हर गां दिव्या संगत आमी मागिया ए बहुदार बड़ो जिसु तुझे मुखार आम्ही सरपटा तुवे आमकां अंधाय केले जड़ो उपकार करते आमचे अर्गा भेटोंक आमी आयल्या तुझे काकुल ते आमी वर्ण केला जावन आसा आमचो देव रसनारायण समणला आमची सगळी पातिनी तुझेर आमी दवरता तुझ्या आज्या बच्याही माझी मरिफा तुझी भक्त सगळ्यांनी विसरून दी सलो तुझ्या बालपणाक मान दिवन दी आणि तुझी कळवती दैवीक मजा सोडून दी सुतियानी महिमा जाओ का बड़का जिसु आमेन सर आम्ही उभे राहूया आमची तकली आम्ही भागवूया आणि बड़का जिसु आशीर्वाद मागून घेऊया स्वामी जेजू ख्रिस्त तुमचे सवे राहू आणि तुमचे संरक्षण करू तुमचे भितर तो राहू आणि तुमका सांभाळू तुमच्या मुखल्यान तो राहू आणि तुमका वाट भरू तुमच्या पाटल्यान तो राहू आणि तुमका राखू तुमच्या वयर तो राहू आणि तुमका आशीर्वाद देऊ जो बापा आणि पवित्रत्म सवे जियेत आणि रास करता ससनाच्या ससना आमेन आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावे आमेन.